Nuwade is facing a water problem, and as there was no solution in sight, locals finally had to march the PWD office even in the midst of the coronavirus lockdown. Goan borders are sealed officially, but the opposition Congress alleges that a gazetted officer appointed by the government to monitor the lockdown is himself crossing the Kankon-Karwar border with impunity. NGO accuses Margao Municipal Council of preparing 2.65 crore rupees fraudulent tender, says estimates made for a majority of the proposed 64 works is fake. Last 24 hours saw 1,594 persons get infected by corona in India, with the total till date reaching 29,794, and worldwide there are more than 30 lakh cases and 2 lakh plus deaths. Hello everyone, I am Leena and now the news in detail. No proper water supply left the locals from Nuwade march to PWD doors. After confronting PWD pump operators decided to meet the PWD engineer. Residents complained that despite several requests, the PWD had failed to address the issue and the area has been facing erratic water supply for several days during the lockdown. Listen in. आल्यापासून पाणी येईना न्हू जाल्यार आमी 10-15 तरी बायलांक घेवन PWDन थंयच बसतली, जेवपाक पासून घरा कडेन येवपाची ना, कित्याक उदकूच ना आमकां जाल्यार आमी रांदतली खंयचे. कोणाकूच उदक येना हांगा इतल्या कुडक्यात. कपडे आहा ते कपडे लोकांगेर वचून धुवन हाडटा. आतां आमकां रातभर रातचे जागरणां करची पडटा कळ्ळें. सो ती डेली एक दीस तरी आमकां अशें बेगीन अशें म्हणून उदक केन्नाच येना. सदांच आमी जागरणां करून आमी मरपाचें काय कितें रे. 1-2 दीस हें ना आसता तें बरें आहा. सदी उठता कितली 2-4 वर्सां तरी जाली आसतली आमकां उदक ना. आम्ही 3-4ला उठतो, अजिबात नाही. हात धुवायला पण पाणी नाही, प्यायला पण पाणी नाही. सकाळी 3ला उठलं तर एक 4 कळशा नाही तर 2 कळशा मिळतात, त्याच्यावर आम्हाला पाणी मिळत नाही. सदांच उदक नाच. आता तरी न्यूज दाखयले दुसरे दिसा येता उदक, पूण ह्या दिसांनी कंटिन्युअस उदकूच ना. आता मेन इशू आसा कोरोना व्हायरस लागून कंटिन्युअस सांगता हात धुया कितले तरी मिनट, बट हांगा आतां पिवपाकूच उदक ना, आमकां जेवण करपाकूच उदक ना, जाल्यार हात धुवपाक उदक खंयचे येतले. उदकाचो कितें तरी हो प्रॉब्लम इशू सॉल्व जावपाकूच जाय. केन्नाच्यान उदक ना तुमकां? आतां 6-7 दीस जाले उदकूच इल्ले येता. आतां आमी ह्या उदकान आमी घरान कितें करतली काय हात धुतली. महामारी, व्हडली महामारीचो इशू ह्यो उदकाचो म्हणटा. कोरोना व्हायरस चल्ला, गोवा इज ग्रीन सिग्नल म्हणून जाल्यार बरी खबर, पूण ह्यो इशू सद्या उदकाचो हा निवाड्या लायफ टायम इशू असो म्हाका दिसता. कित्याक येल्ले फावटी आमी ल्हानाचे व्हड जाल्यार उदकाचो प्रॉब्लम. आयज उदक ना गे फाल्यां उदक येतलें. ह्यो उदक म्हाका ऑथॉरिटीन हेचेर मातसो कडक लक्ष घालचो, कित्याक हे उदका खातीर हांव म्हणजे सगळे भाव आमी रातचे 3-3 जायसर सगळे जाण आमी PWD टाके कडेन वयता लेवल पळोवपाक कितले येयला आनी फाल्यां कितले उदक येतले हेचो आमी अंदाज राती बसून काडटा. सकाळी तीच खबर कांयच ना, उदकूच येना. जाल्यार सगळ्यांक लोकांक एक सारको भयंकर एक उदकाचो त्रास आयज जाल्लो आहा. निवाडे इज द मोस्ट सफर जाता उदका खातीर ती निवाडे एरिया. सो हेचेर कोणी लक्ष आतां न्यूज करता. आयज न्यूज केलो, फाल्यां एक 8 दीस बरें उदक येतलें. जेन्ना प्रेशर घालता उदका बाबा जेन्ना भोव लोक सगळे जमता आनी प्रेशर हाडटा तेन्ना उदक सारकें बरें जाता, सुळसुळी येता. म्हणजे 10-8 दीस प्रॉब्लेम आसा. परतून तेजो बापूय तोच. सो हेतून कितें चल्लां हेचेर, जाल्यार हेचेर एक परमनंट इशू हेचेर सॉल्व करचो. हे साहेबांनी आनी वयर कोण बसला पळय आमचो मंत्री PWD मंत्री आमचो बाबा, त्यांनी हे पावसकर साहेबान हेचेर लक्ष घालचे. बाबा खंय कितें आहा ती चेक करचे. निवाडे एरिया इफेक्टेड आहा. पर्सनल आतां कोरोना सर्वे करता थंय उदकाचो सर्वे करचो, कित्याक फुडें उदका खातीर मारामारी जातली. हे 110% जाल्लेले. कित्याक उदक अशें ना, लोकांक शॉर्टेज जाला, लोक पिशे काय जाला. तुम्ही म्हणटा कोरोना खातीर परतून हात धुया, जाल्यार हात धुवपाक घरान एक उदीक ना, रांदपलो सोडून दी जाल्यार हात धुवपाक सुद्दां आयज उदक ना. तुमी म्हणटा स्टे सेफ, स्टे होम, क्लीन युअर हँड आनी वॉश युअर हँड म्हणटा एवरी टायम. सो बेटर द ऑथॉरिटी लूक इन टू दीस एज अ सिरियस मॅटर ऑफ द पीपल ऑफ निवाडे. ना आमी उदक हे करता. 2 दिसा पयलीं आमचे हे आसा इलेक्ट्रीक शटडावन जावन आमकां उदक येयनासलें सकाळचें, आनी ताका लागून ते उदक हे जालां. आनी ऑलरेडी थंय पायपलायन आसा ती जुनी GI पायपलायन आसा,
आनी कोलेजन जाल्लें आसा ती थोडी पायपलायन कंडिशन शिफ्टींग करपाचें हे करपाक जाय आनी ती ऑलरेडी आमी तेंका कंज्युमर सांगला शिफ्ट करून दिया सो पूण ते थोड्यांनी चेंज केला तेंच्या खातीर कितें जाता ना ना तेंचे आमी चॅक करतात एक्चुअली ते कितें सेम लायन आसा ना एट ए टायम उदक येता सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट जाता आनी तेका लागून हे जाता कितें प्रेशर कमी जाता केव्हा काल एक दोन दीस लायटीचे प्रॉब्लम जाल्ले आमकां लायटीचे पंप मारपाक लेट जाल्लो तेका लागून हे करता सकाळी म्हाका आमचे रिपोर्ट केले न्ही रात्री लायट गेल्ली आनी सकाळी आसा तशीच उरले पंप स्टार्ट करपाक मेळना तेका लागून आनी प्रॉब्लम जाले तुमी हो इशू तुमचो स्टाफ धाडून चॅक करतले हय चेक करतले ऑलरेडी सकाळी वचून आमी ती रिपेअर केल्या ते काले पंपींग जावन आसता ते Our reporter Hiru Bhale in Vasco. Officially, Goan borders are sealed and will probably be shut even after this phase of the lockdown officially ends on 3rd May. However, the opposition Congress has alleged that a gazetted officer appointed by government to monitor lockdown in Kankon Taluka is himself crossed the Kankon-Karwar border on several occasions. They also allege that staff manning borders are ill-equipped. Here's more. There are reports that people from neighboring states are trying to visit Goan borders through narrow village roads. The authorities, even till the level of the Chief Minister, have said that this has been cracked down. However, the Congress allege that this is still happening and carry out the personnel manning the Kankona checkpost, questioning how they can allow officer to cross borders. Congress alleged the officer had visited his house at Karwar on several occasions and had even visited the corona hotspot Hubli. हांगा फाटल्या दिसांक हांगा OST ऑफिसरान स्पेशल ड्युटी म्हण 3 जाण मनीस घातले एक सुभाष पागी दामोदर गांवकर आनी अल्ला बख्श हो अल्ला बख्श म्हणजे इरिगेशन डिपार्टमेंटाक सिनियर इंजिनियर म्हणून काम करता आनी तो हांगा ड्युटी करता आसतना जेन्ना ड्युटी करता गव्हर्मेंटाची बॉर्डरी जेन्ना करपाक त्याच जाग्यार रावप रेसिडेंशियल हो हांगा ड्युटी करता रातचो कारार वयतालो आनी शेनवारा उबळी वयतालो मागीर हो आतां खंय खंय वचून परत ड्युटी येतालो आनी हांव कितें ह्या बेजबाबदार ऑफिसरांक विचारता तुमकां कशें कळ्ळें काय म्हणटा तो एक तो कारवारचो ऑफिसर्स गोवा बॉर्डरीचे जे ड्युटी घातला तेणी कसो त्या वटेन वचूं शकता आनी कसो ह्या वटेन येवं शकता फाटीं आमगे काणकोणचो एक रिपोर्टर घेटी त्या वटेन गेलो ताका होम क्वारंटायन केलें आनी हो ड्युटी करता ऑफिसर हांगा गोवा गव्हर्मेंटाची तो कारवार वयता फॅमिली मेळपाक हुबळी वयता परत कारवार येता परत बॉर्डरी येता परत ऑफिसांक वयता त्या स्टाफाक मेळटा आनी ह्या मनशाचो कितें जालें आसलें कितें जावपा आसलें आमची एक टीम हांगा आसली तो सकाळी काणकोणा आसलो आपले डेप्युटी कलेक्टराक मेळपा आयलो रिपोर्ट दिवपाक तो डेप्युटी कलेक्टर रिपोर्ट करून आतां परतो सारको 12 सुमार 12 ते 1 भितर तो कारवार गेला फॅमिली फुडें आनी आतां तो परतो येवपा आसलो ताका आतां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा आमकां तें कळ्ळें म्हण आतां तो येवपाच ना. The Congress also spoke about facilities given to staff deployed at Goan borders. Listen in. तांकां थोड्यांक अजून सारके मास्क ना ग्लावज ना सॅनिटायझर्स ना 1-2 दीस सारके कंटिन्यू दिले मागीर दिले ना आतां कोणी पळोवप कोण जबाबदार हाका हां ह्या परिस्थितीन आमी कशें करून काम करपाचें आज पोलिसाची फॅमिली आसा एक्सायज डिपार्टमेंटाची फॅमिली आसा हेल्था फॅमिली आसा ह्या फॅमिली समज कितें जालें फाल्यां ती घरा कडेन पावली तर त्या फॅमिली कोण जबाबदार हाका तांकां कोण पळयतलो. Our reporter Devidas Gaonkar from Kankona. RK locals are upset over the contamination of well water opposite a well-known factory. They complain that there is an increase in nausea and diarrhea among the families in the area. They have said that the reason for the contamination is due to the release of raw sewage from a pipe opposite the factory which has reached the water in nearby wells. The Margao MLA Digambar Kamath, the opposition leader, however, said that he had not received any complaints of illness, but added that if there is an issue with the flow of the sewage, then the sewage department engineers were working on rectifying the issue before the monsoon. Watch to what he has to say. Over this, the locals have also reacted. Watch their argument. See, आखे परिसरात 2-3 कडेन असे प्रश्न उपस्थित झाले ज्या जाग्यार लेवल डिफरन्स चड आशिल्ल्या कारणान सिवरेज वचून कनेक्ट जावपाक शकना इंजिनियरांक तें खबर आहा आनी तातूंतल्यान मार्ग काडपा खातीर तांणी पार्लेल लायन घालपाचें एक एस्टिमेट तयार करतात ताची सर्वे बहुधा ह्या दिसां तांची जातली आनी मागीर ती लायन शेतांतल्यान घालची पडटा ताका लागून मातशें तें प्रोसिजर चालू आहा तांचो तांकां सगळ्यांक हें खबर आहा सिवरेज इंजिनियरान तांणी सायड वचून पळयल्या सगळें पळयलां आनी ते तातूंतल्यान मार्ग काडपाचो प्रयत्न करता चड करून पावसाचे पयलीं तातूंतल्यान मार्ग काडलो वतलो अशें दिसता.
फाटले 15 ते 20 दीस जाले हांगा 50 ते 60 जे फॅमिलीज आसा तांकां लूज मोशन वॉमिटींग कितें ना कितें प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. सो म्हजे कडेन ते काल आयिल्ले आनी हांव पर्सनली येवन हांगा इन्स्पेक्ट केले जे तुमी आज शूटिंग काडलां ते थंय पळोवपाक गेल्यार ते सगळे चेंबर्स ती ओवरफ्लो जाता म्हणून सिवरेजीन एक ताका आउटलेट मारला आनी ते ओपनान सोडलां आनी ओपनान सोडून ती एक मोठे एक तळें कशें जाल्लें आसा आनी टोटल सिवरेज वॉटर आनी सिवरेज रॉ सिवरेज वेस्ट आनी ताका लागून हांगा डेंगी आनी मलेरिया आनी जायते दुयेंस जावपाची शक्यता आसा जी कोरोना आनी कोवीड-19 परस कितलीशी डेंजरस आसपाक शकता. कोवीड सांबाळपाक एक वेळ जातलें हें सांबाळपाक जावपाना. हातूंत ते लूज मोशनान समज जालें जाल्यार खुबशे जाणांचे आतां एक 2 जाण म्हाका मेळिल्ले आहा ते लूज मोशन इतलें जालें की तांकां किडनीचेर प्रॉब्लेम आयिल्ले आसा. तांकां आतां हॉस्पिटलायज करपाची गरज आसा. आतां सांजचे परत तांगेले टेस्ट करना पडटले ते क्रिएटीन समज परत हाय मेळपाक लागले जाल्यार दोतोरान सांगलां ताका हें करचें पडटलें म्हणून हॉस्पिटलायज करचें पडटलें. सो बेजिकली हो हे चेंबराचो प्रॉब्लेम न्ही ही एंटायर लायन हांगा जी 200-300 घरां आसा तांकां सिमिलर प्रॉब्लेम आसा. बारीक बारीक खंयताले खंय लिकेज जाता हांगा मेजर लिकेज जाता. सो बेजिकली एंटायर लायन चेंज करपाची गरज आसा. पडलो न्ही पहिल्याच पावसात सगळें उदक म्हाज्या घरान गेलें आनी आतां कितें काय म्हणल्यार बांय पिड्यार जाल्या पिवपाक उदक ना. दुसरें ती घाण तें रिपेर करनात. आमी वचून सांगतात आज येता फाल्यां येता करता. आतां ती सगळी घाण पडून सामकी जळारी जाल्यार ते सोंसपाचें न्हू रावपाचें ना. कोणाक सांगला तुम्ही हेजेर? आमी कंप्लेन खूब फावटी केली पण हाजेर कोण एक्शन घेना. कामगार ना आनी कितें ना हीच रिजनां सांगतात. आता म्हयनोभर जालो कालच्या शुक्राराक तो येई आनी एक जेई घेवन तो चेंबर उक्त करतकीर थोडी घाण कमी आनी ताणें बी मान्य केलें आपल्यान टेम्पररी काडलो म्हणून. आनी काल मोमेंट जाले बरोबर 3:30 एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आयलो. मे म्हयन्यान ताणें पायप भायर सोडिल्लें. दुसरो मे म्हयनो आयलो. एक भुरगें जातल्यार 9 महिने लागतात आनी हांकां पायप ते रेक्टिफाय करपाक 1 वर्स पावना. आता लोकांक कितें उमेटींग उमेटींग जालां आमकां जालें तें हांव सांगता बाकीची तांची ती सांगतली. आनी म्हाका सांग सेवरेज भायर सोडटात. सेवरेज ही घाण आमकां मारपा खातीर केल्या जाल्यार मारून उडयात टोटल. Our reporter Ramesh Naik Raut in Margam for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The lockdown is supposed to end on 3rd May. Goa 365 looks at parts of the state on this Tuesday. Last 24 hours saw 1,594 persons get infected, with total till date reaching 29,794. Maharashtra leads with 8,590 cases, followed by Gujarat 3,548 and Delhi 3,108. Worldwide, there are more than 30 lakh cases and 2 lakh plus deaths.
As of now, ZP elections are postponed indefinitely due to coronavirus lockdown. The government has also appointed an administrator for North and South. Now, former State Election Commissioner Prabhakar Timre has suggested the government to allow an extension to ZP committees. ZP elections were scheduled in 22nd March, but Prime Minister Narendra Modi announced Janta curfew on same day of the election. It was postponed to 24th March. Later, state government decided to extend Janta curfew till March 25th and State Election Commission postponed election till further notice. Now, Prabhakar Timre says the election should be held in September and restart the entire process. Even some ZP members from South supported extension. जे लेवलाचेर तो प्रोसेस स्थगीत पळय केल्लो आनी तो पोस्टपोन पळय केल्लो त्या लेवला सकून फुडें वचप म्हणल्यार कितें आतां वातावरण सारकें नॉर्मल जातकर एक 10 दिसाचे टायम दिवपाचो तांगे जाल्यार मातशें रिकॅम्पेनिंग करपाक लोकां भितर अवेरनेस वाडोवपाक आनी एडमिनिस्ट्रेशनाकय काम जाय टायम जाय ते सगळे जाग्यार उडोवपाक सिस्टम सगळी बॅलेट बॉक्सेस बॅलेट पेपर्स EVM सगळे सो एक 10 दीस तांकां दिवपाचे आनी इलेक्शन घेवपाची हो एक ऑप्शन जालें. दुसरी ऑप्शन आसा तें म्हाका दिसता तें चड बरें कित्याक जे कॅन्डिडेटान पळय नॉमिनेशन पळय फायल पळय केल्ली ती नॉमिनेशन फायल केल्ली एक रेफरन्स धरून एक शेड्युलाचेर रेफरन्स धरून की इलेक्शन तें हे टायमार जातलें. सो आतां तो प्रोसेस एक वेळ इलेक्शन कॅन्सल जातकर सगळो प्रोसेसच म्हाका दिसता सगळो परतून केल्यार चड बरो कायद्याचे दृश्टीन कित्याक कॅन्डिडेट्स वेगळे आसपाक शकतात सेम कॅन्डिडेट्सांक परत कंटेस्ट करतले काय ना तेंय तांकां खबर ना आनी म्हणटा सो रिप्रोसेस म्हळ्यार कितें परतो 21 डेज शेड्यूल दिवन पूण म्हाका दिसना तें इतली बेगीन करप तें योग्य जातलें कित्याक एक फावटी रिप्रोसेस सुरू केलो 21 दीस परत इलेक्शन कोड सद्या हांगचे आतां तुगेले हे कोवीड व्हायरसाची प्रॉब्लेम आसा लोकांचे आर्थीक प्रश्न आसात आनी त्या खातीर म्हाका दिसता इलेक्शन ही प्रायोरिटी न्ही म्हाका दिसता ZP इलेक्शन जिल्ला पंचायत वेंचणुको त्यो एक सप्टेंबरान घेतल्यार चड बरें जातलें घाय करची बरें कायद्याच्या दृश्टीन जेन्ना टर्म पळय सोंपता एक खंयचो एक म्हणल्यार इन्स्टिट्यूशनाचो म्हणल्यार जिल्ला पंचायतीचो टर्म सोंपलो आतां इलेक्शन जावपा जाय आशिल्लें आनी नवी पंचायत येवपा जाय आशिल्ली नवी जिल्ला पंचायत येवपा आशिल्ली सरकाराच्यान एक करपा जाता जी आशिल्ली पळय तांकां एक 4-5 म्हयन्याचें एक्सटेंशन दिवपा जाता सरकाराचो पावर आसा कित्याक एक्सटेंशन दिल्यार एटलिस्ट लोकां मेरेन कोण एक डिसेंट्रलायज लेवल म्हणल्यार ग्रामीण भागाचेर जिल्ला लेवलाचेर लोकांचे प्रतिनिधी पूण तांचे म्हऱ्यान वचपाक उरतले सो आशिल्ले तांकां एक्सटेंशन दिवपा जाता जाय जाल्यार हो एक प्रोसेस करपा तांच्यानी म्हणजे सरकारान जाल्यार करपा जाता एक्सटेंशन दिवपा जाता कित्याक आमी इलेक्शन घेवपाक शकना म्हणून दुसरी सरकार करतलो म्हणटो नाल्यार एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करपाचो पूण एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करचे परस आशिल्ले तेच कमिटी कंटिन्यू करप हे म्हणल्यार लोकशाये दृश्टीन बरी आनी लोकां दृश्टीन बरी. कोविड-19 लागून इलेक्शन फुल्लें आसा आनी लोक आमचे कडेन येता आनी लोकां काम करपा खातीर सरकारान आमी जो पर्यंत इलेक्शन जाता तो पर्यंत आमकां एक्सटेंशन दिवचें अशी आमची मागणी आसा सरकार कडेन. कित काम लोक कितें येता तुमचे आमी काम करता आमी 10 वर्सां जिल्ला मेंबर आसलो आमी लोकांचें काम करीत आसा आनी आतां करता पूण आमकां 22 तारखेर मार्चाच्या आमचें टर्म सोंपलें आसा त्या म्हणून सरकारान आमकां जो पर्यंत इलेक्शन जाता तो पर्यंत आमकां एक्सटेंशन दिवचें. आमकां तरी ते आनी एक 6 म्हयने तरी एक्सटेंड तरी केले आमी आहाय तांकां तरी दवरले जाल्यार आमच्यांनी हे आमगेले जिल्ला हितून आमच्यान एका घरान वचोन कितें तरी करपा आमच्यान जाता. एडमिनिस्ट्रेटर पावपाना कित्याक एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन थिंगा वचपाक जावपाना आनी आमी तरी कितें आमकां आतां फांड येवपा आहा तो फांड तरी आमी लोकां मदीं तरी पावयतले जाल्यार आमकां जे पयलीं आमकां आसले तांकां एक 5-6 म्हयने तेमी एक्सटेंड करचे आनी आमकां दवरचे कित्याक आमकां बऱ्या पडलें हो आमगेलो फांड येता तो आमी लोकां सारको पावोवपाक. Our reporter Ramesh Naik Raut from Margaon. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Margaon Shero Council accused Margaon Municipal Council of preparing a fraudulent tender worth 2.65 crore rupees. Margaon Shero Council convener Savio Coutinho said
The notice clearly indicated that the MMC has fraudulently proposed to execute 64 various types of works in various wards within its jurisdiction, and estimates made for a majority works were fake. Savyukutin note told Goa 365 that in tender notice, existing drains are figuring in the guise of repairs. However, the estimates prepared are for entirely new construction. This fact can be proved if MMC conducts joint inspections at the proposed sites. Shadow Council has written to MMC Chief Officer and Director of Municipal Administration to cancel these tenders. 2.65 crores एक टेंडर नोटीस पब्लिश केल्लो आसा 16th एप्रील आनी ह्या टेंडर लिस्टान आमी पळयलें जाल्यार कितलीशीं कामां जी ऑलरेडी एक्झिस्टिंग आसा ती दाखयल्ली आसा की एज इफ इट इज गोइंग टू बी रिपेर्ड ऑर रिकन्स्ट्रक्टेड पूण एस्टिमेट जो केल्लो आसा तो एंटायर न्यू ड्रेनाचो हे भाशेन साबार कामां आसा त्या 64 लिस्टान जी एक्चुअली तितलो अमाउंट जायना तितलो आनी एस्टिमेट्स टोटल फेक आसा जे एस्टिमेट्स केल्ले आसा दे आर बेस्ड ऑन इमेजिनरी क्वांटिटीज आतां आमी जेन्ना डिसिल्टिंग ऑफ ड्रेन्साचेर उलयता तेन्ना 8 कामां घेतिल्लीं आसा आनी सगळीं 8य कामां 3,41,999.50 रुपीज 3,41,999.50 पैसा हे भाशेन एकूच कॉमन फिगर जाता सो सेम कंडिशन्स डिफरंट वेगळे वेगळे वार्डान जावपाक शकना देर हॅज टू बी सम वेरिएशन इन द फिगर्स सम वेरिएशन इन द कंडिशन्स so this shows that the estimates have been prepared based on imaginary conditions and not as per the actual site conditions. आज जेन्ना COVID-19 हाका लागून एक रुपयाचो व्हॅल्यू इतलो आसा त्या टायमार मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे असले बॉडी हे असले कारस्थान करतात एक सॉर्ट ऑफ फ्रॉड केल्ल्या भाशेन हे आमकां एकदम सहन जायना सो तेका लागून आमी मागता की हे इमिजिएटली कॅन्सल करचें हो टेंडर आनी हाजेर एक इन्क्वायरी घालची कित्याक ह्या भाशेन पब्लीक फंड्स हे भाशेन हें करपा जायना वगडावपा जायना आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा की हें कॅन्सल करचें म्हणून. Our reporter Sandeep Tuekar from Margaon. Shirgaon village, the location of Shirgaon Lairai Jatra has been completely sealed. Two road approaching the village from Poira and Asnora has been sealed. The famous Jatra scheduled on Tuesday has been cancelled due to lockdown, just as all other religious festivals in the state. All social gatherings are cancelled due to Corona. Lairai Jatra of Shirgaon is one of the most famous Jatra of Goa. People not only gather during the day of Jatra, but for next 5 days to take call of Goddess Lairai. The Homkhand was not lit as Jatra was cancelled. All borders of villages are completely sealed. BHLM PI Sanjeev Dalvi spoke to Goa 365 on the issue. गावात 2 दीस जाले ते गावातले घरातले भायर सरनात आनी सगळे रोड क्लियर खाली आसा आनी ते गरज आसले तर जे कोण गव्हर्मेंट सर्वंट आहा नाजाल्यार नेसेसिटी आहा तर ते गावाच्या भायर वयता कोणूच भावाच्या भायर घराच्या भितर वचना सद्या शिफ्टींनी स्टाफ चालू आहा दोन्ही जे रस्ते जे आहा ते नाकाबंदी केल्लेली आहा आनी जे मातयेचे रस्ते आहा ते ब्लॉक केल्ले आसा सो एट टायम शिफ्टीक 50+ स्टाफ चालू आहा भितर. नाही आता ते होमकांड बी आसा न्ही थंयसर कितें अरेंजमेंट केला तुमी काय स्टाफ दवरला थंय आनी कांय जाता थंय कांय ना. Our reporter Mahesh Goekar from Shirgaon. Nearly 65-year-old tree uprooted and fell down on the road at Nirmala Housing Society, Margaon on Monday. Luckily, there were no casualties. Watch. एक वायट घडणूक घडली निर्मला सोसायटी फाटल्यान एक 60-65 वर्साचे रूख ते आमी ल्हान आसतना ह्या रुखांतल्यान रुखाक पळोवन आमी व्हडले रूख ह्या रुखाचे आमी वारें घेतलेलें आसा कित्याक ल्हान आसतना आमी ह्या सायडीच्यान भोंवताले आज ते रूख पडप आनी लॉकडावन ह्या टायमान हांगा सदां यो वच जातालें लोकांचें आतां लॉकडावन जाल्ल्या हांगा कोणाक कांय डॅमेज जावना तशेंच ह्या बिल्डिंगेक मापारी ओदी प्लाझा ह्या बिल्डिंगे कडेन एक कार पार्किंग करून दवरलेली ती मातशी डॅमेज जाली तशेंच हांगा केबीन आयकले ऑपोजीट तेंचे केबीन आयकले तेंगेले मातशें कितें डॅमेजीस जालें आसतलें आनी थंय हांगा मॅकानीक आसतालो तो कितल्या वर्साचो मॅकानीक तेगेले गाडी खूब आसताल्यो हांगा
पूण कांय प्रमाणान तेगेले थोडी डॅमेजीस जाल्या. तशेंच हांगा रूख पडल्या 1 वर मायज जालें. फायर ब्रिगेडीक फोन करून सांगलें की रूख पडला. ताबडतोब ते हांगसर येवन पळयले तेंच्यांनी आनी आज तेंचे हांगा क्लिनिंग चालू आसा. कित्याक हो मेन रस्तो बंद जाल्ल्यान हांगा लोकांक यो वच करप जावचें ना. तशेंच तेंचे देसाय बाब आसा फायर ब्रिगेडीचे, तेंच्यांनी हांगा बरे कश्ट घेतल्या. तशें लॉकडावन आशिल्ल्या कारणान हांगा लेबरूय चड ना. तशेंच आतां हांवें आमचे चेअरपर्सन आसा तांकां फोन करून विचारलें अशें म्हाज्या वॉर्डान रूख पडला आनी मेन रोडार पडलेलो आसा. तर रस्तो हो सगळो ब्लॉक जाल्लो आसा. आमचे म्युन्सिपालिटीचे लेबर सद्या तरी हाफ डे काम करतात. आज फूल डे जर आशिल्लो न्ही हांगा ताबडतोब लेबर पावता आशिल्ले. हांवें चेअरपर्सनाक विचारलें तेन्ना फाल्यां हाफ डे आसा न्ही हांव फाल्यां धाडटां. फाल्यां म्हणल्यार हो मोस्टली हो रस्तो लोकांक हो यो वच करपाक क्लियर जातलो. Our reporter Sandeep Tuekar for Goa 365 in Margao. CCP Mayor Uday Madkaikar is upset over the conversion of non-essential shops to sell essential items in Panji jurisdiction. Madkaikar calls this illegal and says it requires permission from CCP Mayor before anyone can convert their shops. Confusion was prevailed in Panji after CCP started charging 500 rupees processing fee for trade license. Many shop owners complained to Mayor. CCP Mayor Uday Madkaikar gave clarification on it. पातो शोरूम करतलो तेणें आमचे कडल्यान परमिशन घेवंक जाय. जावं कोण आनीक कसले आयस शिकपाचे शॉप आसा आनी तो समज आयस शॉप बंद करून हें विकता आमचे कडल्यान प्रायर परमिशन घेवंक जाय. विदावट प्रायर परमिशन तांकां विकपाक अलावड ना. आतां लोक कितें करता ह्या हितून आपलें हॉटेल बंद आसा हें आसा म्हणून तो तुका हें विकता जाल्यार तेंच्यांनी आमकां पयलीं कळोवंक जाय. ट्रेड बाबा आमी चेंज करता जावं कितें टेम्पररी म्हणून आमकां आमचे कडेन आमकां तेंच्यांनी कळोवंक जाय कायद्या प्रमाणे. पळय आतां कितें आतां एक्शन घेतल्या उपरांत लोकांचो हें जाता. लोक म्हणटा आमी हो धंदो आमचे बंद आसा फाल्यां पोट भरपा खातीर आमकां कितें तरी हें करूंक जाय अशें करून आमकांय प्रॉब्लेम करता गेल्या उपरांत. लोकांचो तें जाता. लोक म्हणटा कितें आमी कितें तरी आमच्या शॉपा भितर करता न्ही तुमी कित्याक आमकां त्रास करता. आमकां थोडे दीस आमी हें करून न्ही मागीर अशें म्हणून आमी शेवट माणुसकीच्या हितूनय पळोवचें पडटा. हो अशें सिच्युएशन अशें आसा की लोक घरान आसा लोकांक पोट भरपाक कितें तरी करचें पडटा. ह्या खातीर मागीर आमकांय मातशें लायटली वचचें पडटा. 500 रुपया चार्ज करता म्हाका पयलीं खबर सुद्दां ना. जेन्ना म्हाका 6:30 कळ्ळें तेन्ना हांगा ऑफिसूय बंद जाल्लें. आज येवन हांवें इन्क्वायरी केली जाल्यार जे पयलीं हें आसलें आमचें हेजें कोण ट्रान्सपोर्टेशना खातीर परमिशनाक घेताले जावं आनी कित्या खातीर परमिशनाक घेताले आनी जे लोक डेली येवन 2 गाड्यांक 3 गाड्यांक आमचे कडल्यान व्हरताले तेन्ना कमिशनरान एक 500 रुपया एक प्रोसेसींग फी म्हणून घालचें म्हणून केल्लें. आनी काल जेन्ना हांवें हें केल्लें की शॉपां स्टार्ट करचे पयलीं आमची NOC घेवची म्हणून NOC घेवपाची म्हाजो हेतू आसलो कितें की स्टँड अलोन शॉपा शिवाय जी गरजेक जाता त्या जाग्यार परमिशन दिवपाक तितकें आमकां सोंपें नासलें. आमीचो प्लॅन कितें आसलो समज 10 शॉपां आसा जाल्यार एक 5 शॉपां ऑल्टरनेट डे सोमारा 5 मंगळारा ती उरलेली 5 अशी ऑड इवन हें करून आमी चालू करतल्यो. एप्लाय केल्या उपरांत आमकां कळटालें खंयच्या बिल्डींग कितें आयला असो आमचो प्लॅनिंग आसलो. पूण काल कितें जालें काल ती एक व्हडली लायन पळोवन बरीच व्हडली लायन जाली. म्हणजे जवळ जवळ आरामाची त्या सायडीक लायन पावली आनी लोकांक म्हाकाच दिसलें की लोक हांगा परमिशन घेतल्या काय धंदो करतलो. आनी ताका सगळो 16 सुमार रोखडोच देवलो हांव. पावणे हांगा सुरू जालें चड वेळ न्ही देवलो आनी तांकां सगळ्यांक सांगलें हांवें कोण लायनीक बाबा तुमी चला तुमचो धंदो स्टार्ट करा तुमकां NOCची गरज ना आमी मागीर चॅक करता म्हणून. फक्त तुमी तुमची ट्रेड कितें आसा ती ऑनलायन भरा हांगा कोणाक धाडा आनी हांगा तुमी भरल्या जाता म्हणून ट्रेड अप टू डेट करा म्हणून तुमची इतकें आमी तांकां सांगलें तांकां धाडलें. हो 500 रुपयाचो इशू सांगचो सर्क्युलेट जालो. कोण बेकार आमचे आसा उपोशण आसा पळय ते तांकां बरें केल्या कारणान हांवें बरें केलें अशें म्हणलें ना. पूण वायट कितें मातशें अशें कितें चुकलां काय पळयता रोखडेंच हें केलें 500 रुपया आमी घेतले लूट चल्ल्या आनी कितें चल्ल्या. 1 वर्स आनी हें जालें केन्ना CCP हांव CCPच्या अगेन्स्ट जावं पणजेच्या व्यापाऱ्यांच्या अगेन्स्ट जावं खंयच हांव जर लोकांक त्रास केल्या जाल्यार कोणें सांगचें. Our video journalist Aniket Narvekar from Panji. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log in to website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa365 TV and subscribe our YouTube channel Goa365 TV or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa365.